contributing to public services through visionary governance and policy implementation. His leadership and commitment to for everybody across the globe. भायल्या देशातले लोक बोटात तोंडा घालून पळत उरले हे या भारतात कशें जालें काय म्हणून. अरे काल पर्यंत सगळे जाण जयघोष करताले इंदिरा गांधीचो. हे कशें जालें काय म्हणून ते पळोवपाक पडले. रशिया जायत, अमेरिका जायत, तांकां सगळ्यांक दिशिल्लें इंडिया जाली काबार म्हणून, इंडियाने लोक बी ना म्हणून. हे सगळे तोंडा बोटां घालून पळयत उरले. अजून तांकां उत्तर मेळना हे कशें जालें तें 77. This is the power of the people of India, and that is why Dr. Kandavelu has told you the legal things. I am not a lawyer, so I am not able to tell you. I learned first year law. I passed first year law and then gave up. So I have some basic knowledge about the law. But he has given you in detail about the judgments and all. The first year तुमका कळटलें. Go through those judgments, and then you will realize how the judgments were issued, how the judgments were given, what was the role of judiciary. Because we believe that executive, judiciary and the legislature, these are the three wings of the democracy. And we said that fourth estate is press. What was the role of the press during these days? As I told you, that they were all threatened. Ramnath Goenka, the owner of the Indian Express, who stood like a rock against this emergency, he was jailed ultimately. Notices were sent to demolish his express tower building. Turkaman Gate, which you saw, her son Sanjay Gandhi was implementing the emergency. She declared the emergency, son was implementing the emergency. They destroyed thousands of houses in that Turkaman Gate area. Lakhs of people were forcibly sterilized. And everybody, the so-called intelligent people, everybody was silent. They were scared. But the poor, uneducated people of India, across all the states, they showed that democracy shall live in India and will always live in India, whatever may happen. And that is why we salute the poor and downtrodden people of this country. नवीन पूर्ण कमिटी डिक्लेअर केल्या उपरांत पार्टीचो हो तसो पहिलोच कार्यक्रम आसा. त्या खातीर सगळ्या जाणांचे परत एकदा पुनश्च खूब खूब अभिनंदन. दुसरे सुवातेर आमच्या मदीं आयचे लोकतंत्र सेनानी श्री राजेंद्र बकले आनी श्री आनंद उटावणीकर हे दोगूय जाण प्रातिनिधीक स्वरुपान हांगासर आमी तेंचो फेलिसिटेशन केलें. फाटल्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यक्रमान जवळपास 130 पेक्षा चड लोकांचे फेलिसिटेशन हे फाटल्या एका कार्यक्रमांतल्यान केल्लें. हांव परत एकदा भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन तुमकां खूब खूब शुभेच्छा भेटयता. तुम्ही त्या वेळार जे एमर्जन्सी डेच्या वेळार केल्लें काम हें सगळ्यांत खूब आनी म्हत्वाचें आशिल्लें. आमी जे एमर्जन्सी डेज जे पुस्तक ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल बरयलें आनी तेंच्यांनी एमर्जन्सी डेच्या कार्यकाळांत तांच्यांनी केल्लो प्रवास हो तुमच्या मुखार दवरपा खातीर जरी तेज्यो कमी कॉपीज आसात जाल्यार कालांतरान तेज्यो चड कॉपी येतल्यो. जाका जाका कॉपी ह्यो पत्रकार आनी बाकीच्या सगळ्या जाणांक ह्यो कॉपी सगळ्यांच्या पर्यंत पावयतले. आमी पळयता की उलयता आसतना माननीय अरुण सिंगजी हांच्यांनी पुराय इतिहास म्हणजे संविधान हत्या दिसाचो इतिहास हो तुमच्या मुखार दवरलो. आमी जो म्हणटा की तेन्नाची प्रधानमंत्री इंदिरा गांधीजी हांणी संविधानाची हत्या केली. संविधानाची हत्या केली म्हणजे नेमकें कितें केलें तर तेंच्यांनी 21 म्हयन्याचो म्हणजे 21 मार्च 1977 हे जे सुरवात जाल्लें तेतून फंडामेंटल रायट्स हे सस्पेंड केले. कोणाक बरोवपाक जायना, उलोवपाक जायना, कोण जो बरयता उलयता ताच्या विरोधात तेंच्यांनी डायरेक्टली तांकां अरेस्ट करपाक सुरवात केली. पुराय 21 म्हयन्यांक जो कितें हें आशिल्लें पळय न्ही तितक्या सगळ्या जाणांक जेणी जाप काडली जाल्यार भितर उडय. ओके. विशेश करून तेंच्यांनी पत्रकारांक जे आहा पळय ते सेन्सर्ड केले. पत्रकारांक सुद्दां भितर उडयताले. आतां पत्रकाराच्या बाबतींत मातशें कितें कोणी जर म्हणत आसत जाल्यार तेजेर एक्शन पयली जाता. मुद्दामून तुमी पळयात म्हणजे इतको पत्रकारांक मान आसा. बट हांव अभिनंदन करता तेन्नाच्याय पत्रकारांचें की तेंच्यांनी ताजेर मात करून सुद्दां म्हणजे आपलो कंप्लिटली एडिटोरियल ब्लँक दवरून पेपर काडप हें खूब व्हडलें आशिल्लें. अपोजिशन लिडर म्हणून ह्या देशात जितक्या स्टेटींनी अपोजिशन लिडर्स आशिल्ले ते सगळे भितर आशिल्ले. कोणूच नाशिल्ले म्हणजे सत्ता सगळी कडेन काँग्रेसीच आशिल्ली. ताच्या पलीकडे दुसरे अपोजिशन लिडर ह्या सगळ्यांक भितर ज्युडिशियल ह्या पळय न्यायपालिका म्हणजे तांचेर पूर्णता बंद. 21 म्हयन्या खातीर कोणी कोणा कडेन दाद मागपाचीच ना. खंयच्याच कोर्टान वचून अपील करपाचो आनी बंद ना. कोर्टूच बंद आनीक तें चलपाचें ना. कोर्टान वचून सुट्टलो बिट्टलो काय प्रकार ना. एकदां भितर उडयलो आनी अपील बिपील कांय ना. तूं भितर
जोपर्यंत सरकार ठरयना तोपर्यंत भितर आनी भायर येवपाचो ना. सरकार जे दिसा ठरयतलें तेन्नाच भायर येवपाचो. ह्या पद्दतीचे आनी आमी म्हणटा की लोकांचो आवाज बंद करपाचें काम जर कोणी केलें आसत तें म्हणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार डेमोक्रेसी वॉज रिप्लेस बाय द डिक्टेटरशीप. खऱ्या अर्थांतली इंदिरा गांधी ही तेन्ना डिक्टेटर आशिल्ली ह्या सिद्ध जाता. आनी आज आमी पळयता कोण तरी आज बल्सांत घालून येदीशी कॉपी तांबडी कॉपी कितें तरी घालून भोंवता, संविधान बचाव संविधान बचाव. अरे तुज्या आज्जेक वचून विचार जेंच्यांनी संविधानाची वाट कोणी लायल्ली आसत जाल्यार तिणी लायल्ली पयलीं. ते आतां आमकां संविधानाच्यो गजाली सांगपाच्यो गरज ना. त्या खातीर एक्चुली ती संविधानाची कॉपी न्ही, बेश्टेच कसलें तरी पुस्तक एका घालून भोंवलें म्हणून संविधान बचाव जायना. की जर संविधानाची हत्या जर कोणी केली आसत जाल्यार ती खऱ्या अर्थात ही तेन्ना केली. गोंय तेन्नाच 1961 स्वतंत्र जाल्लें, एक 10-12 वर्सां जाल्लीं. गोंय सुद्दां सुटूंक ना. तुमी अशें म्हणशात की पूर्ण एक तर आमकां 14 वर्सां उशीर केल्ले स्वतंत्र जावपाक आनी 10 वर्सां रोखडेंच एमर्जन्सी गोंय सारकेलो येदोसो प्रदेश सुद्दां कसोच सुटोंक ना. तेन्नाचेर हांगासर आशिल्ले राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे लिडर्स, तेन्नाचे ABVPचे लिडर, विशेश करून दादा आर्लेकर, म्हणजे हे तेन्ना लीड करताले हे मोमेंटम. आमचे दत्ता भिकाजी नायक ABVPंतल्यान लीड करताले. हांकां 21 म्हयने भितर दवरले गेल्यात. म्हणजे तांकां खबर आसतलें की स्टुडंट्स म्हण ह्या सगळ्या जाणांक खूब मोठ्या प्रमाणात भितर ओडून भितर दवरपाचें काम तेन्नाच्या हांगातल्याय सरकारान हें केल्लें आसा. मिसां लावपाचें काम आमी म्हणटा मेंटेनन्स ऑफ द इंटरनल सेक्युरिटी थ्रेट हो लावपाचें काम तांणी पयले फावटी देशांत तेन्ना केलें. हाज्या पयलीं तेन्ना केन्ना करूंक नाशिल्लें. तांच्यांनी पुराय म्हणजे देशांतले प्रेस न्ही, गोंयांतल्या प्रेसाक सुद्दां सोडूंक नाशिल्लो. मडगांव आनी पणजे तेंची हेड ऑफिसां आशिल्लीं, ती हेड ऑफिसां बंद करपाचें, लायट उडोवपाचें काम हें तेंच्यांनी इतकें डीप आनी इंटेरियर वचून केल्लें. गांवागांवांतल्यान सुद्दां हेजो कोण प्रचार करतालो तेंकांय सोडूंक नासलें. स्टुडंट्स आनी वर्कर लिडर्स म्हणजे एखाद्या कॉलेजींत तेन्ना आवाज जरी उठयलो आसत तेका काडून पयलीं भितर उडयताले. एखादो वर्कर्स युनियन लिडर म्हणजे भारतीय मजदूर संघाचो लिडरान जर ठरयलें तेच्या विरोधात आवाज उठोवपाचो तेका सुद्दां भितर उडयताले. म्हणजे कोणाकूच तेंच्यांनी दवरूंक नाशिल्लें. आनी खऱ्या अर्थात म्हणजे शर्मेची गजाल जे ब्रिटिशांनी करूंक नासलें स्टरलायझेशन ड्रायव्ह म्हणजे आतां नसबंदी कार्यक्रम जो आहा पळय न्ही, पॉप्युलेशन कंट्रोलाच्या नांवाचेर तेंच्यांनी नसबंदी ड्रायव्ह घडोवन हाडलो. बऱ्याच जाणांक खबर आहा की स्टरलायझेशन म्हणजे कट करून उडयलें तेंच्या पिडयेन पिडये फुडलें जनरेशन नश्ट केलें. आनी तेजो परिणाम फुडलीं 30 वर्सां लोकांनी भोगलो, 40 वर्सां. म्हणजे एखाद्याक 14-15 वर्साचेर तेजें स्टरलायझेशन करून उडप तेका भुरगेंच जावचें ना फुडें. संजय आत्तां जो प्रोसेस सांगलो म्हणजे ती शर्मेची गजाल आशिल्ली. तुमी ह्या हेज्या सकयल इतके मोठी स्टेप्स घेवप ही केन्नाच ही पयलीं जावंक नासली, आतांय फुडें केन्ना जावची ना आनी खंयच्याच राष्ट्रान जावंक ना अशा पद्दतीचो. ही खऱ्या सगळ्यांत व्हडली शर्मेची गजाल. स्टरलायझेशन ड्रायव्ह तेंच्यांनी पॉप्युलेशन कंट्रोला खातीर केल्लो पळय न्ही, ती देशांतली सामकी शर्मेची गजाल आशिल्ली. ह्या पद्दतीत सगळे म्हणजे तेन्नाच्या जनसंघाचे सगळे स्टॉलवर्ड लिडर्स म्हणजे अटल बिहारी वाजपेयी जे आसतले, अडवाणी जे आसतले, तेन्नाचे सगळे लिडर्स हे सगळे जाण तांकां भितर उडयले. पण एक गजाल आसा, आमी सदोदीत म्हणटा नो वन इज अबाव द कॉन्स्टिट्यूशन. ह्या संविधानाच्या वयर कोणूच ना. 1977 इलेक्शन जालें आनी तांकां दाखोवन दिलें की सगळे जाण जे आसा ह्या संविधानाच्या पेक्षा वयर कोण ना. लोकतंत्र जें आसा पळय न्ही हें जिवीत आसा. आनी खुद्द इंदिरा गांधी तांच्या कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान हल्ली आनी जनता पार्टीचें सरकार हें पयलें सरकार त्या वेळार आयलें. ही खरी म्हणजे लोकतंत्राचो जीत आशिल्लो, लोकतंत्राचो विजय आशिल्लो. त्या लोकतंत्राच्या ह्या सरकारात तेन्ना अटल बिहारी वाजपेयीजी हेय स्वता मंत्री आशिल्ले. त्यांनी केल्ल्यो त्या कॉन्स्टिट्युशनल बदलपा खातीर केल्ले प्रयत्न तेंच्यांनी फेल उडयले आनी परत एकदां कॉन्स्टिट्युशन रिस्टोर करपाचो काम हें सातत्यात तेन्नाच्या जनता पार्टीच्या सरकारात. जनता पार्टीचें सरकार अवघे 2 वर्सां चल्लें, बट तेन्ना वेगवेगळे निर्णय जे आसा पळय घेतले. कारण ते मिलीजुली सरकार वेगवेगळ्या विचाराचे लोक एकत्र आयिल्ले आनी तेन्नाच्या एमर्जन्सीच्या विरोधातले लोक एकत्र आयिल्ले म्हणून ते सरकार चड वेळ चलूंक शकूंक ना. बट तेंच्यांनी दाखोवन दिलें की ही लोकशाहीच्या लोकतंत्राच्या विरोधात हें चलचें ना. तुमी म्हणटाले की ताज्या उपरांत अशें आसत जाल्यार संविधानात एक छोटे मोठे बदल इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल, इन द इंट्रस्ट ऑफ द कंट्री, इन द इंट्रस्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ह्या संविधानात भारतीय जनता पार्टी जायत्या वेळार केला. जेन्ना आतां OBC कमिशनाचो विशय सांगलो किंवा बाकीचे विशय सांगले, पण हय 370वे कलम रद्द करपाचें काम जर कोणी केलां आमी केलां. अभिमानान भारतीय जनता पार्टीचें सरकार सांगता हय आमीच केलां तें म्हणून. आनी हें करता आसतना आमकां सार्थ अभिमान आसा. 1947 देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत आमी म्हणटा की 1952 जेन्ना नेहरूजीन डिक्लेअर केलें की ह्या सरकारात हे सरकार डिक्लेअर जाल्या उपरांत जम्मू आनी काश्मीर हे ह्या देशाचो अविभाज्य घटक आसतना ते सेपरेटली उरतले. तेंच्यांनी सांगलो की थंयसर हय थंयसर भारताचें संविधान चलतलें, बट तेंचें वेगळें संविधान आसतलें. थंय भारताचो झेंडो चलतलोच, बट थंय आनी एक वेगळो झेंडो आसतलो. थंयसरल्या मुख्यमंत्र्याकूय प्रधानमंत्री म्हणटाले.
आणि हे म्हणटा आसतना तेंच्यांनी म्हटलें की डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी हे तेन्ना फॉरेन मिनिस्टर आशिल्ले आनी जम्मू काश्मीरात वचपा खातीर पासपोर्ट लागतलो. अरे भारत देश स्वतंत्र जालो आनी जम्मू काश्मीरात वचपा खातीर पासपोर्ट हो खंयचो न्याय? हे खंयचे वेगळे? तेंच्यांनी सांगलें की ना, आपूण जम्मू काश्मीरात वतलो. म्हणून तेन्नाच तेंच्यांनी कित्याक रेजिग्नेशन दिलें, आपल्या मिनिस्ट्रीचें रेजिग्नेशन दिलें आनी डायरेक्टली तेंच्यांनी जम्मू काश्मीरात गेले. जम्मू काश्मीरात गेले ताच्या दुसरे दिसा तांकां अरेस्ट जाले. अरेस्ट जावन तांकां तिसरे दिसा तांचो गूढरित्या मृत्यू जालो. आनी पुराय काँग्रेस सरकार, जम्मू काश्मीरातूय काँग्रेस सरकार, भारत सरकारात त्यांच्या मृत्यूची चौकशी जाली गेली ना. आणि म्हणून तर भारतीय जनता पार्टी जनसंघात तेन्नाच्यान ठरयलें, जहाँ हुए बलिदान मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है म्हणत भारतीय जनता पार्टीचो जन्म जालो. आणि तेन्नाच्यान आज पर्यंत आमी म्हणटा की इस देश में दो विधान, दो प्रधान, दो निशान नहीं चलेगा. मुद्दामून काढून पळयात, भारतीय जनता पार्टी जर काम करता आसत जाल्यार नेशन फर्स्ट ह्या तत्वाचेर काम करता, पार्टी सेकंड आणि थर्ड आमी ह्या तत्वाचेर काम करता. म्हणून त्यांना घेतलेली शपथ आज आम्ही म्हणता, इस देश में एक विधान, एक प्रधान, एक निशान चलेगा. इस देश में कभी दो विधान, दो प्रधान, दो निशान, केन्नाच दोन फ्लॅग लागचे ना, दोन संविधानां चलची ना आणि दोन प्रधानमंत्री आसचे ना. ह्या देशाचो एकूच संविधान आसतलें, एकूच फ्लॅग आसतलो आणि एकूच प्रधानमंत्री आसतलो. तेन्ना घेतलेली शपथ आज साकार करता आसतना आमकां स्वार्थ अभिमान आसा की जेन्ना फाटल्या जून 2019 माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आणि अमित शाह हांच्यांनी 370वें कलम रद्द केलें आणि जम्मू आणि काश्मीर ह्या देशाचो अविभाज्य घटक जालो. हें तितकेंच खरें आशिल्लें. अखंड भारताचें स्वप्न हें साकार जालें जम्मू काश्मीरात. तेन्ना त्यांच्या श्यामा प्रसाद मुखर्जी हांचें स्वप्न आतां साकार करपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार तें मोदीजीन केलें. आमकां अभिमान आसा. आमी जी गजाल करता ताचो आमी अभिमान बाळगता. म्हणून तर आता काही काँग्रेसवाले सांगतात की हय एमर्जन्सीच्या वेळार सगळ्योच वायट गजाल, कितें तेंच्या कडेन बऱ्यो गजाली जाल्यार त्यो सांगच्यो. म्हाजी चॅलेंज आसा सगळ्या काँग्रेसच्या लिडराक, नॉट ओन्ली आय एम चॅलेंजींग द नॅशनल लिडर्स ऑल्सो. तांच्यांनी एमर्जन्सी काळांतल्या काळात तांच्यांनी एक गजाल सांगची. हांव चॅलेंज करता, डिबेट करता खंयच्याय मिडियाचेर की तांच्यांनी एमर्जन्सीच्या वेळार ह्या देशाच्या हितांतलो एक निर्णय जर जाला आसत जाल्यार तेंच्यांनी दाखोवचो. तेंच्यांनी घेतलेले निर्णय ह्या लोक विरोधी आशिल्ले, हे तेंच्यांनी घेतलेले निर्णय हे देश विरोधी आशिल्ले, हे आमी प्रूव करता, फॉर्मली प्रूव करता. म्हणून ह्या व्यासपीठा वयल्यान हांव ताका चॅलेंज करता, कोणी जर आसत ह्या एमर्जन्सी डेच्या ह्या 50व्या वर्साच्या निमित्त तांच्यांनी डिबेटा खातीर खुद्द खरगेजी पासून राहुल गांधी हांच्यांनी बी डिबेटा खातीर येवपाची म्हाजी तयारी आसा. हेंय दाखयता आसतना सांगता की त्या खातीरच म्हणजे तांच्यांनी आमी म्हणटा की त्यांच्यानी ह्या संविधानाची हत्या केल्या. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे ज्या पद्दतीत आमी म्हणटा की आमच्या खातीर आमचे भगवद्गीता प्रिय आसा, बायबल आसतलें, कुराण आसतलें, त्याच धर्तीचेर कॉन्स्टिट्यूशन हे तितकेच प्रिय आसा. म्हणून तर कॉन्स्टिट्यूशन पूजनीय आसा. कॉन्स्टिट्यूशनची पुजा करून ह्या सरकाराची सुरवात जी आसा ती तीच पुजा करून जाल्ली आसा. मोदी गव्हर्मेंटात तुम्ही पळयलां आसतलें कॉपरेटीव फेडरलिझम हेजेर बिलीव करता. सगळ्या स्टेटींनी वेगवेगळ्या पद्दतीचे फेडरलिझम आसप, सगळ्या स्टेटीक बरोबर घेवन चलप म्हणून तर काम करता. आयजूय बी काँग्रेस आनी इतर पक्षाचें राज्य आसा. आमी कोणाचें राज्य काडून घेवंक ना. म्हणजे वेस्ट बेंगाल आसतलें, कर्नाटक आसतलें, थंयसर तेलंगणा आसतलें, वेगळ्या पक्षाचें राज्य तेंचें चलता. पण आफ्टर ऑल इट इज अ कॉपरेटीव फेडरलिझम. सगळ्यांनी एकत्र येवन हो देश चलोवपाक जाय. हें सरकार आमी सदोदीत पळयता. हे गव्हर्मेंट जे आसा इट इज अ सिटीजन फ्रेंडली गव्हर्नन्स आमी प्रमोट करता. खंयसरूच आमी तुमी पळयचे आसत जाल्यार अशा पद्दतीच्यो आमी एम्पावर केल्ले आसा. इलेक्शन कमिशनाक एम्पावर केला, लोकपाल आमी हें केला, CAG केला. म्हणजे सरकार आसतना सुद्दां सरकारांतल्या एखाद्या मंत्र्याचेर जरी तुमकां कंप्लेन करपाचें आसत जाल्यार लोकपाल, CAG ह्या सगळ्याच्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो तांकां ताकद तितकी ह्या सरकारांत माननीय मोदीजीत दिवन दवरलेली आसा. आनी हें सगळें सांगता आसतना आमी सातत्यान म्हणटा फ्रिडम थ्रू द डेव्हलपमेंट. आमी हे जर फ्रिडम कशें दिलां आसत जाल्यार डेव्हलपमेंटाच्या मार्गांतल्यान दिलां. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी डिजिटल इंडिया जनधन योजना म्हणजे क्लीन इंडिया टू स्टार्ट क्लीन इंडिया टू फिट इंडिया हाजे जर मदीं पळयशात तुमी आसत. डिजिटल इंडिया आसतलें, मेक इन इंडिया आसतलें, स्टार्टअप इंडिया आसतलें, फिट इंडिया आसतलें किंवा जनधन आसतलें. ह्या सगळ्या लोकां पर्यंत पावपा खातीर अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो गजाली सातत्यात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी केले. आमी हो डे ऑब्जर्व कित्याक करप, आमी हो डे मुद्दामून ऑब्जर्व करप की ह्या पद्दतीत हे कॉन्स्टिट्यूशन सांबाळप हो आमचो अधिकार आसा. ह्या कॉन्स्टिट्यूशन संविधानाचें रक्षण करप हें आयच्या पिढीक कळपाक जाय. आनी म्हणून तर हें केन्ना सप्रेस करूंक दिवचें ना. आमी सदोदीत पळयता की ह्या आयचो संविधान हत्या दीस करता आसतना हो दीस आमी केन्ना विसरचे ना. हो दीस जो आसा न्ही अशा पद्दतीची हत्या करपाक परत कोणाक दिवचें ना. फक्त बलसान संविधान घालून भोवलें म्हणून जावचें ना. ह्या संविधाना खातीर सर्वतोपरी करपाची तयारी ही जर कोणी दवरली आसत जाल्यार ती भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी दवरल्या. हाज्याय फुडें आमी दवरतले हें तितक्याच मोठ्या प्रमाणात सांगता. आनी म्हणून संविधान हत्या दीस करता आसतना
आम्ही पुराय म्हणजे सरकाराच्या वतीन वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजित केल्ले आसा. वेगवेगळ्या गव्हर्मेंट कॉलेजींनी आज 10 गव्हर्मेंट कॉलेजींनी हो कार्यक्रम जालो. आमी ताजेर एक शॉर्ट फिल्म रेडी केल्ली आसा. ती शॉर्ट फिल्म वेगवेगळे कडेन आमी दाखयता पुराय कॉलेजींनी आनी हाय सेकंडरी हो कार्यक्रम दाखयतलो. ज्या ज्या जाग्याचेर आपल्याक वचूंक मेळटा ज्या कॉलेजींत हाय सेकंडरी पुराय एक म्हयनोभर हो कार्यक्रम युथांच्या मदीं ही चळवळ उबारपाक जाय. युथाक कळपाक जाय की 50 वर्सां पयलीं कितें घडिल्लें आनी ह्या संविधानाच्या बद्दल काँग्रेसीक ह्या देशाच्या बद्दल काँग्रेसीक ह्या कॉन्स्टिट्युशनाच्या बद्दल तांच्या तकलेंत कितें आसा हें कळप गरजेचें आसा. आमी जेन्ना विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न पळयता आनी तें स्वप्न पळयता आसतना तें व्हिजन नरेंद्र मोदीजीचें आसा तेन्ना फाटल्या 50 वर्सांच्या पयलीं हांच्यांनी कितें केलां हें तांकां कळपाची गरज आसा. ताकाच लागून म्हाजें तुमकां सगळ्या जाणांक आव्हान करता. संविधान दिन हत्या हो ऑब्जर्व करता आसतना आमी सगळे जाण म्हणजे ह्या कार्यक्रमात वेगवेगळे कडेन सामील जावया आनी त्याच पद्दतीन संविधान खऱ्या अर्थात जर धोका कोणापासून आसत जाल्यार तो काँग्रेसी पासून आसा. पयलींय आसलो आनी आतांय आसा. हांव परत एकदा रिपीट करता हो तेंच्या पासूनच धोका आसा. म्हणून आयच्या कार्यक्रमाक मुद्दामून माननीय अरुण सिंग जी आमच्या मदीं आयले तांच्यांनी आमकां मार्गदर्शन केलें. मैं गोवा भारतीय जनता पार्टी की तरफ से आपका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ. आपने बहुत ही अच्छा मार्गदर्शन हमारे सभी लोगों को किया, इसलिए भारतीय जनता पार्टी की तरफ से आपका बहुत बहुत अभिनंदन. जय हिंद, जय भारत.